बॅड वर्ड्स यूज केले त्यांनी. त्याच्या उपरांत तू म्हणाला तुमच्याकडे किती जाता ते करा, तुम्ही मारा आपली किती करू शकताले आणि किती जाता ते तुमच्या करा म्हणायला लागले. माझे काय करू शकता तुम्ही आणि वयल्यान त्याचा हात धरून त्याका कॉलर त्याची पिनून त्याच्या इतलो ह्या जाऊन अजून PI उगी हा वयल्यान त्याका प्रोटेक्ट करता ना त्याका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून तुमकां कशें दिसता? आता त्याची उलयना वयल्यान कळटा न्हू. PI आमकां सांगूंक ना तेचे फुडें बाबा ते अमक्या भशेन अमके सेक्शन लागतले जावं आणि ती ते आमच्या फुडल्या ऑथॉरिटी कडेन आसतले हे आमकां कांयच सांगूंक ना. लास्ट मुवमेंटाक सांगले की सगळे जाल्लेले आसा, तुम्ही तेजो जो ड्रेस आहा तो घेवन ये, सगळे ते जाल्या उपरांत 2 विटनस हाडा, तो मागीर सगळे तुमच्या हातीन कॉपी मेळटली. 20 मिनटान तुमकां कॉपी दिता म्हणून सांगले. 20 मिनटाची तेंच्यांनी 8 वरां काडली तेंनी दिवपाक. माझें नाव रघुनाथ खासनेकर. सो हांव पेडणे पुलीस स्टेशनार येयलेलो आहा. सो म्हाज्या चेडवाक न्याय मेळपा खातीर. सो आजून मेरेन आमकां न्याय मेळ्ळो ना. डिमांड कितें आसा तुमची? डिमांड ते जो असोल्ट आहा न्हू तेका अरेस्ट करपाचो आनी आमच्या फुड्यान हाडपाचो. सो अजूनय तो PI फाटी फुडें कितें तुज्या चेडवाक त्रास केला म्हणून FIR जाल्या? FIR ऑलरेडी जाल्लेली आसा. सो म्हाका बेगिनांतल्या बेगीन तो अरेस्ट जाल्लो तेज्या खातीर आमी सगळे आमचे समाजाचे भाव सगळे हांगा येयलेले आसा. सो इतकें हांव मागता माझ्या चेडवाक न्याय दिवचो. पण ही केस न्ही खरें म्हणजे जाल्यार DYSP कडेन आसा, PI कडेन ना. केन्ना जाती बद्दल जेन्ना उलयता ते DYSP पळयता. म्हणजे तुमकां दिसता की पुलिसांनी हें काम सारकें करूंक ना अशें दिसता, ओपनली दिसता अशें. ह्या पेडणेचो PI आहा तो तेका कितें तरी हें करूंक सोदता. कित्याक आमी 7:30 येयलेली, एक सायडीन केस रजिस्टर जायना. सरान कितें सांगलेलें आमच्या CM सरान, पयले येयले का केस रजिस्टर जावंक जाय. ही केस कित्याक रजिस्टर जावंक ना? ते बाकीचे कितें ते तुमी मागीर हे करा आसले, पण पयले आमची केस रजिस्टर करता. म्हाज्या मायनर चेडूं हांव घेवन 7:30 मायनर चेडवाक तेंच्यांनी 2-3 फावटी आपयले. तेका कित्याक अजून एकदां काडिना? तेका कित्याक तुमी हें करिना? प्रत्येक फावट म्हाजे चेडूं येवन दिवपाचें. आणि वयल्यान ते चेडूं मायनर आसल्या तरी आमी हाडटा हेंका हें करीत फॉलोअप करीत आमचे. सो अजूनूय तेका कितें तुमकां जाय तेका अरेस्ट करपाक जाय, फुडली कारवाई मागीर कारवाई करूंक जायी. तेका अरेस्ट करून तेजो मेन म्हणजे तेजो जॉब काडूंक जाय. तो गव्हर्मेंट जॉब करता. तो गव्हर्मेंट जॉब आहा तो पुण्यात, म्हणजे तो गव्हर्मेंट जॉब. कित्याक आमकां आतां खूब भंय दिसता की ती म्हाजी भुरगीं आतां कॉलेजीक वयतली, कॉलेजा काय तो आनी कोणाक सांगून कितें करूं शकता. आनी आमच्या वाड्यार आनी भुरगीं, कित्याक आमी मेन म्हटल्यार घरा आसना, ती भुरगींच आसता. सो ते बेगींतल्या बेगीन तेतून हेंच्यांनी कितें तरी आमकां जस्टीस कितें गॅरंटी आतां? भर तेणी काल पयर रस्त्यार ताजो हात धरलो, फाल्यां कितें गॅरंटी आतां? ताका घेवन वचोंक शकना आनी कितें करूंक शकना. कोण गॅरंटी दिता? कोण दिता तो सांगा. पळय आमी DYSPक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना DYSPन आमकां सांगले की तेज्या भावाक आमी हाडला म्हणून, तो आमकां मेळना म्हणून. तुमचे हेजेर मत कितें आसा? ते आमकां भावांचे काय गुन्हो केला कोणी, त्याच्या भावान करूंक ना.
तेणी केला सो तो आमकां इम्पॉर्टंट म्हणून का सांगला ते आमकां तुम्ही त्याचे नाव सांगू शकता कोण समीर कोरगांवकर तेजें नाव त्या भुरग्याचें आनी तो म्हणजे भावाक हाडलो त्याचो काय तुमकां इफेक्ट ना इफेक्ट आमकां आणि त्या भावाक तुम्ही का तेका बसून तेंच्यावर आमी कितें पुजा करपाची तेंची आमकां अन्याय तेणी केला तेका हाडपाचो तेंच्यांनी पयलीं बरें तुमकां तुमच्या चेडवाक अशें कितें म्हटलें कितें केलें तेणें आनी कितें म्हटलें अशें दिसता तेका पयलीं बॅड वर्ड्स यूज केले तेणी तेच्या उपरांत तूं म्हणाला तुमच्या कडेन कितें जाता तें करा तुमी म्हारा आपली कितें करूं शकताले आनी कितें जाता तें तुमच्यान करा म्हणूंक लागले म्हाजें कांयच करूं शकना तुमी आनी वयल्यान तेजे हात धरून तेका कॉलर तेजी पिनून तेच्या इतलो हें जावन आजून PI ओग्गी आहा वयल्यान तेका प्रोटेक्ट करता ना तेका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून तुमकां कशें दिसता आतां तेजी उलोवण्या वयल्यान कळटा न्हू इतले आतां जेन्ना जाती बद्दल प्रश्न येता तेन्ना PI कडेन केस आसना ती DYSP कडेन आसता हय बरोबर आहा पूण तो PI आमकां सांगूंक ना तेचे फुडें बाबा ते अमके भशेन अमके सेक्शन लागतले जावं आनी ती आमच्या फुडल्या ऑथॉरिटी कडेन आसतले हे आमकां कांयच सांगूंक ना लास्ट मुवमेंटाक सांगले की सगळे जाल्लेले आसा तुम्ही तेजो जो ड्रेस आहा तो घेवन ये सगळे ते जाल्या उपरांत 2 विटनस हाडा तो मागीर सगळे तुमच्या हातीन कॉपी मेळटली 20 मिनटान तुमकां कॉपी दिता म्हणून सांगले 20 मिनटाची तेंच्यांनी 8 वरां काडली तेंनी दिवपाक एक हांव तुमकां परत सांगूंक सोदता जेन्ना धर्मा बद्दल कोणाच्या उलयता जाती बद्दल जेन्ना उलयता PI कडेन आसना ती केस ती DYSP कडेन वयता आनी DYSPन ती FIR करची आसता DYSPन तेजेर इन्क्वायरी करची आसता आनी सोमते तेका अरेस्ट त्या दिसा 7:30 ही गोष्ट घडली न्हू तेन्ना आमी तांकां सांगलें अशें जालें म्हणून तेणी DSPक फोन करून कितें करून कळोवंक जाय आसलें काय नाका कळोवंक जाय आसलें मागीर DSP तो सोमतोच एक्शन घेतलो आसलो न्हू हेंच्यांनी ताका कळयला काय ना कोण जाणा न्हू कित्याक इतले दीस जाग लागले पण जेन्ना हांव आतां DYSPक मेळ्ळा DYSPन म्हाका सांगला आपल्या फुड्यान फायल येयल्या म्हणून सांगला आतां येयल्या आनी पयर 7:30ची खबर 3 दीस जाले आज हांव पेडण्या येयले काल हांवें तो व्हिडिओ पळयलो तेज्या आवयची तेज्या बापायचे सगळे व्हिडिओ व्हायरल जाता आनी कितें आसा म्हणून अशें म्हणून पळोवपाक आनी PI चवकशी करपाक हांव येयलें आतां परत तेज्या आवय बापाय कडेन आमी विचारलें तुमकां आमी दाखयला त्या प्रमाणे की तेंचो डिमांड एक आसा की तेका अरेस्ट करपाचो कायदो असो आहा की जेन्ना अशें कोणाच्या जाती बद्दल उलयता जाल्यार तेका ताबडतोब हाडून तेका उडोवंक जाय आनी ती केस PI कडेन आसना ती DYSP कडेन आसता आनी DYSPन खरें म्हणजे जाल्यार तेजेर FIR करून बिरून तेका भितूर दवरपाचो आतां कितें आसा तेणें सगळें आमी DYSPक जेन्ना उलयले DYSP म्हणटा तेजो तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्या कारणान तुमचो की तो खंय तरी लिपला मोबायल सगळं स्विच ऑफ करता मोबायल तेजो ओनू ना तेणें तेच्या 2 भावांक हाडून बसयला भावा बद्दल विचारलें जाल्यार ती सांगता तेज्या भावांनी आमचे कडेन गुन्यांव करूंक ना जाल्यार त्या दोगूय भावांक बसून फायदो कितें बरोबर आसा तेज्या भावांक हाडून बसप त्या भावांक त्रास दिवप तेज्या फॅमिलीक त्रास दिवप त्या कोरगांवकाराच्या ते करिनासतना खरो म्हणून जाल्यार मेन एक्यूज कोण आसा तेज्या फाटल्यान लागप चड गरजेचें आसा आज तेंच्या समाजाचे सगळे लोक येयल्ले आसा आनी एक चेडवाची गजाल आनी चेडवाक तांकां भिरांत आसा फाल्यां ते कॉलेजीक वयतलो तेका त्या तिडकीन तो थंयसर कितेंय करतलो खंयी ओडटलो तोडटलो ज्या रितीने तेजे कडेन इन्सिडंट घडयला आनी तो तांकां अपमान तेणें जाती बद्दल केला हें तांकां खंय तरी खटकलां आनी अशें खरें म्हणलें जाल्यार जावपाक जायना आनी आंबेडकराच्या दिसा आंबेडकराचे हे प्रोग्राम जेन्ना चलता आनी तेज्या वेळार अशें संविधानाचे हे असो भंग जाता खंय तरी दुख्ख दिसता पुलिसांनी मातशें एक्शन घेवपाक लागून तेन्ना ताबडतोब करूंक जाय आशिल्लें आनी आतां तेंच्यांनी ते भावा काडून दवरला त्या भावाक धरून तेचो कांय फायदो ना खरें म्हणलें जाल्यार मेन कोण आसा पळय न्हू तेका हाडचें अशी सगळ्यांचीच इच्छा आसा आनी आमचेय मागणी आसा मेन कोण आसा तेका हाडा दवरा भितर काबार मागीर फुडली कितें तुमी कारवाई करतले ते करा दुसरी गजाल आसा की तेंचें म्हणणें आसा FIR करपाक टायम लागलो न्हू खरें कितें गजाल आसा तो जो पर्यंत NGO कडसून विक्टिमाचो स्टेटमेंट घेयना विक्टीम कितें सांगता कंप्लेनंट कितें सांगता हें जो पर्यंत पुलिसांक कळना की पुलीस मातशे रावतात की मेन कितें आसा तें कळ्ळे शिवाय हें जायना आतां ज्या रितीने तो 3 दीस तो लिपला असो दिसता तो एंटीसेप्टी बेलाची खंय तरी तयार करता पण हेका बेलूय मेळपाक खरें म्हणून जाल्यार दिना संविधानाचें हें अशें आसा की अशें जाती बद्दल अपमान करता जाल्यार तेका आनी बेल दिवप ना तेका अरेस्ट करपाक जाय आनी
DYSP करतलो तशें अशें आमकां अपेक्षा आमी अशें धरून चलता की DYSP एका ह्या केशीक लागून बऱ्या परान काम करतलो अशें म्हणून कित्याक लोकांची अशी हें करप अपमान करप हें खरें म्हणून जाल्यार कायद्याच्या दृश्टीन हें बरोबर ना आनी हेंच आमी तेज्या आवय कडेन उलयले तेज्या बापाय कडेन उलयले तुमकां आमी दाखयलात सगळें हें सगळें हेका लागून मातशें आज आमी पेडण्या मुद्दम येयल्ली कित्याक एका चेडवाक कोण तरी आंगाक हात लायता आनी कितें तरी नाका जाल्लें उलयता आमची NGO सदांच चेडवांक बायलांक ल्हान भुरग्यांक जावं अन्याय दादल्याचेर जाता ताका आमी सपोर्ट करता म्हणून आमी आज हांगा येयल्ली क्रायम दिसान दीस वाडलेलो आसा क्रायम इतलो वाडलेलो आसा क्रायमाचे संविधान बरें बरें येयलें आसा कायदो कितें कितें येयल्लो आसा पूण सुप्रीम कोर्टाची एक जजमेंट आसा की 7 वर्साची जाका सजा आसा ताका 41 धाडून ताका पुलीस स्टेशनार आफोवचें पडटा डायरेक्ट ताका उखलूंक मेळना हें मातशें खंय तरी खटकता आनी हेका लागून एक क्रायमाचें कितें आसा दिसान दीस वाडत आसा कितें आसा लोकांक एक्युजांक खबर आसता की 41 धाडटलो मागीर हांव म्हाज्या आदोगादा घेतलो पुलीस स्टेशनार वयतलो आनी मागीर कितें करपाक जाय तें हांव करतलो अशें जाता खरें म्हणून जाल्यार ते क्रायम कसलोय जावं अरेस्ट ज्या रितीनी पयले FIR करूंक जाय म्हणटा त्याच रितीन ताका अरेस्टूय करून मागीर बेल जावन न्ही बाकीचे पंचनामे आमी मागीर करुया अशें म्हणून जावपाक जाय पण आतां सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटा प्रमाणे हेका लागून ते चलता अशें आनी 7 वर्सां जाका सजा आसा ज्या क्रायमाक लागून ताका अशें समतो हाडपाक मेळना 41 ताका नोटीस पयलीं धाडचें पडटा आनी 41ची नोटीस जर ताका धाडटा जायत आनी तो जर मेळना जायत जाल्यार ते दारार मारून येवचें पडटा आनी दारार मारून सुद्दां जर तो येयलो ना हेचो अर्थ हे समजपाचो दिसताक तेणी उखलपाचो ताका असो उखलूंक जाय ताका आनी हाडपाक जाय कायद्याच्या आनी कितें आसा आजकाल कायदे केन्ना कितेंय नाका जाल्ले कानून येतात आनी हेका लागून बचावाक लागून खूब हें आसता जितले क्रायम घडटा तितलो बचावाचोय उपाय आसता आनी म्हणूनच हे क्रायम घडत रावता अशें आमकां दिसता